त्याचे कॅन्सलेशन काय अशें येवं ना. चार्टर फ्लायट एज ऑफ नाव सगळी ऑपरेट चालू आसा आणि ती वाटली सारकें हें जालेलें. आणि डॉमेस्टीक कॅन्सलेशनूय आसा, 15 ते 20% कॅन्सलेशन आसा. आणि ते कॅन्सलेशन आसा कित्याक ते बाकीचे स्टेटांचे प्रोटोकॉल चेंज केला. कर्नाटकान कंपल्सरी RT-PCR टेस्ट केला. म्हणजे हांगाच्यान गोवा ट्युरिस्ट येतकूच तें टेस्ट करून वचपाक जाय. सो इज वरीड की हांगा टेस्ट खंय करतलो आनी कसो वयतलो. सो ओवरऑल केसीस आर गोईंग अप, बट COVID protocols is a way forward. Wearing a mask, social distancing, and all those things are a must. So ते केल्यार आनी तसो बिझनेस चालू दवरला असो काही प्रॉब्लेम असो काय ना. सो बेसिकली आय थिंक इट इज अ मॅटर ऑफ टायम. साऊथ आफ्रिका जशें केस कमी जाला तशें इंडियन केस कमी जातले आनी आय थिंक फ्रॉम फेब्रुवारी आय थिंक वी शूड बी बॅक टू नॉर्मल होपफुल. सी इलेक्शन आसूं नासूं दॅट इज अ वन पार्ट, बट कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर इज ओनली वे फॉरवर्ड. सगळ्यांनी मास्क घालपाकूच जाय कंपल्सरी आणि वॅक्सिनेशन डबल घेतला दॅट इज व्हेरी गुड. पीपल हू आर एलिजिबल फॉर वॉट टू कॉल एडिशनल शॉट फ्रॉम 10 तारखेच्यान तेंच्यांनी शॉट घेवपाक जाय. भुरग्यांनी 15 ते 18 त्यांनी वॅक्सिन घेवपाक जाय. ते घेतल्यार ऑटोमॅटीक प्रिकॉशन्स जातले म्हणजे ती आमकां इम्युनिटली येतली आणि तितूंत आमकां तसो प्रॉब्लेम असो जावचो ना. बट सगळ्यांनी आपली काळजी घेवची पडटली बिकॉज लायव्हलीहूड इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय की बंद उडयले हे केले तशें आनी इट कॅनॉट गो ऑन. 2 वर्सां जायत आयली आमकां आनी एवरीबडी हेज सफर्ड अ लॉट. आनी गोवा मॅक्झिमम सफर जाला लोक कित्याक आमी ट्युरिजम रिलेटेड बिझनेसान आसा. सो लुकींग इन टू दॅट आय थिंक द लॉकडावन्स ऑर कर्फ्यूज ऑफ द पास्ट द वे फ्युचर इज आमी आपली काळजी घेवपाक जाय. वॉट एवर गव्हर्मेंट नॉर्म्स आर देट आमी फॉलो करपाक जाय. आता गव्हर्मेंटान टुरिस्ट पुलिसूय केला. दे हॅव टू स्टार्ट फायनिंग टुरिस्ट हू आर नॉट वेअरिंग मास्क और हू आर प्रोटेक्टिंग विथ द कोविड अप्रोप्रिएट नॉर्म्स. अँड आय थिंक दॅट वे वी कॅन कंटिन्यू डुईंग अवर बिझनेस अँड इट वील मातशें त्याच्या खातीर आमी वील एबल टू सर्वायव दीस लॉट.